डॉक्टर तुमचें नांव कितें? हांव डॉक्टर कृपा जो आमी हांगा नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ब्लड सेंटरांतल्यान हांगा ब्लड डोनेशन रक्तदान शिबीर आयज आयोजीत केल्या कित्याक आयज जागतीक रक्तदाता दिवस आसा सो त्या निमित्ताने रक्तदान शिबीर आमी हांगा दवरला. डॉक्टर ब्लड कोण कोण दिवंक शकता तेजे बद्दल थोडी म्हायती दिवची. सो ब्लड एनी जो हेल्दी मनीस आसा निरोगी मनीस आसा ज्याचे एज अबाव 18 इयर्स आनी अप टू 60 इयर्स 60 वर्साच्या एजी मेरेन ब्लड दिवपाक जाता. तशेंच आमी ताचें हिमोग्लोबीन चॅक करता तर हिमोग्लोबिनाचें प्रमाण 12.5च्या वयर आसा जाल्यार ताका ब्लड दिवपाक मेळटा. तशेंच ताचें ब्लड प्रेशर पल्स रेट हे चॅक केले वता आनी वेट म्हणजे वजन अबाव 45 kg आसपाक जाय आनी हे सगळे जर ताज्या मदीं आसा जाल्यार आमी ताचें पयलीं फूल चॅकअप करता आनी जर तो फीट आसा जाल्यारच ताका ब्लड डोनेट करपाक मेळटा. पूण ब्लड डोनेट करपाक बद्दल जर तुमच्या मनान कितें भंय आसा जाल्यार तो तुमी काडून उडोवपाक जाय कित्याक सगळे टेस्टींग करून जर फीट आसा जाल्यारूच तुमचें ब्लड घेतलें वता. आनी तर ब्लड दिल्या नंतर केन्ना पर्यंत ते ब्लड जनरेट जाता ह्युमन्साच्या बॉडीन आनी कितके ml काडटा ब्लड? सो जेन्ना आमी ब्लड डोनेशन जाता तेन्ना त्या मनशाच्या आंगातले अरावंड 350 ml 350 मिलीलिटर किंवा 450 मिलीलिटर इतले ब्लड काडटात आनी एखाद्या हेल्दी मनशाच्या शरिरान 5 लिटर इतले रगत असता. सो रक्तदान केल्या उपरांत तुमचे जे प्लाझ्मा कंटेंट असता किंवा जो फ्लुईड भाग असता तो विदीन 24 to 48 आवर्स रिप्लेस जाता आनी तेतूंच्यो ज्यो रक्तपेशी असता ज्यो तांबड्यो रक्तपेशी आमी जेंका म्हणटात ती फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्यान रिप्लेनिश जाता. सो जेन्ना एक व्यक्ती रक्तदान करता तेन्ना नेक्स्ट तेणे 3 म्हयन्या उपरांत परत रक्तदान करपाक येता आनी ह्या उलट जेन्ना तो रक्तदान करता तेन्ना तेज्या शरिरान नव्यो पेशी तयार जावपाची प्रक्रिया सुरू जाता. तेका लागून ही वील फील मोर बेटर आनी एक युनिट जो रक्ताचो दितात तेतून 3 मनशांक तो मदत करपाक शकता कित्याक त्या रक्ताचे आमी घटक म्हणजे कंपोनंट तयार करतात जशे की पॅक सेल्स प्लेटलेट्स आनी प्लाझ्मा. सो एक युनिट तुम्ही 3 जीव वाचोवपाक शकता. सो त्या खातीर सगळ्यांनी येवन आयज रक्तदान करचें अशें हांव म्हणटा. थँक्यू.